बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र पयलो वस्वर 15वी बोल सांगता, तस्सो प्रतिरोप अदृश्य देवाचे प्रथम जनीत संरचनामध्ये ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वीची दिसतात आनी दिसानांतली संरचना सिंहासना सामित्वा अधिकारी आनी प्रभुत्वा देवान रचली. अदृश्य देवाचे प्रतिरूप जावन असो सोमी ह्या बोपो सक्रामेंतांत आमचे मदें हजर जाता आसतना ताचे मुखामोळ पळोवंक आमी अत्र घेवया. गावन गीत आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबयेर पडोवन आमी प्रणाम करता. आमच्या कंताराच्या बुकांत गीत संको K17 पान संको 150 पेज 156 K17. तुझे मुखामोळा पळोवंक आशेता, तुझ्या हजार पोनान जियोंक आशेता. सोम्या तुझ्या येण्याक लालयता, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. तुझे मुखामोळा पळोवंक आशेता, तुझ्या हजार पोनान जियोंक आशेता. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंबयेर पडोवन आमी प्रणाम करता. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंबेर पडोवन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवून दारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. नामान तुका आमच्या सोडवून दारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. मोला आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. आमच्या अस्कत गायंत बळवून संवसो आमचो सोमी, आमच्या एकसुरपणांत आमकां सांगात दिवचो आमचो सोमी, आमच्या कश्ट दुखांत आमकां बुजोवचो आमचो सोमी. त्या सोम्याक आमी मोगान स्वागत करया. ताचे संगी रावून आमच्या जिणेंत चिमेटा काडूंक कृपा मागया. मोज्या अस्कत कायेन पळोवंक तूं जाता, मोज्या एकसुरपणान तंगात दिता. मोज्या कश्ट दुखान म्हाका बुजयता, ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. म्हज्या अस्कत कायेन बळवून तूं जाता, म्हज्या एकसुरपणान सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयता, ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंबयेर पडोवन आमी प्रणाम करता. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंबेर पडोवन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवून दारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. नामान तुका आमच्या सोडवून दारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. मोला
तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता हालेलुया हाले हालेलुया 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 Hallelujah, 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 आमच्या सोम्याचे हजरपण आमचे मध्ये वळखून घेवन ताका अर्घ होगलाप दिवन ताचे स्तुती करचे कितलें बरें कितलें स्वादीक किर्तनकार आमकां सांगता किर्तन 67 देवाक जयकार कर सगळे पृथ्वे देवाक जयकार कर सगळे पृथ्वे ताच्या नावाच्या महिमेक कीर्तना गया ताची स्तुती करून ताका महिमा दिया देवाक सांगा कितली विचित्र तुजी कृत्या तुझे व्हड पदवेक लागून तुझे दुस्मान तुझ्या मुखासर पडतात सगळी पृथ्वी तुझे आराधन करता तुका कीर्तना गायता तुझ्या मानाक कीर्तना गायता आमच्या देवाचें बरेपण आमच्या जिवितांत कितलें वर्तें जावन आसा ताची विस्मिता ताणें आमच्या जिवितांत केले ते असर्या आमी मेजूंक शकना तितल्या वर्त्या रितीन आमच्या देवान आमकां ताच्या मोगांत सांबाळला चलोवन व्हेला कृपेन आशिर्वादांनी ताणें आमकां भरला आनी ह्या खातीर किर्तनकार म्हणटा येया आनी देवाची कृत्या पळया मनशा पासत अद्भुत ताची कृत्या दर्याच्या जाग्यार ताणें सुखी धरण केली पायांनी ती न्हंय उतरली ह्या पासत आमी ताचे थंय संतोशया आपल्या पदवेन तो सदांकाल राजवट चलयता आमच्या सोम्यातय आमी संतोश पावया आमचे काळीज आमचे मौन आमी ताचे थंय उबारया सुटी गावन ताका आमी हरसिया गावन हें गीत देवा बापाक आमी हरसिया जेजू सोम्याक आमी हरसिया पवित्रत्म्याक आमी हरसिया आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको H7 आनी 9 पान संको 107 पेज 107 H69 देवा बापा कामी हरसिया
वर्ती कृत्या ताची नियाळ्या देवा बापा कामी हरसिया वर्ती कृत्या ताची नियाळ्या मस्तक बागाव वंदन करया ताळयो पेटून ताची बोडवी गाव्या मस्तक बागाव वंदन करया ताळयो पेटून ताची बोडवी गाव्या देवा देवांसो देवांसो आपले रस्तेक मोगान पोसो देवा देवांसो देवांसो आपले रस्तेक मोगान पोसो देव तो आमच्या पुर्वजांचो कितलो दयाळ कितलो वर्तो देव तो आमच्या पुर्वजांचो कितलो दयाळ कितलो वर्तो हालेलुया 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 जेजू सोम्या कामी हरसिया खालतेपणी नामान करया जेजू सोम्या कामी हरसिया खालतेपणी नामान करया मस्तक बागाव वंदन करया ताळयो पेटून ताची बोडवी गाव्या मस्तक बागावन वंदन करया ताळयो पेटून ताची बोडवी गाव्या संसाराचो सडवोन धारतो पातका पासोत रक्तान बुडलो संसाराचो सडवोन धारतो पातका पासोत रक्तान बुडलो आमचे खातीर कुर्सार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो आमचे खातीर कुर्सार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो हालेलुया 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 आज आम्ही धन्य देवाची स्तुती गावन ताका वाखणता प्रत्येक जावनाच्या दिसा जल्मा दिवस आचरण करचे आमच्या भाव भयणी बसोत आणि आमच्या सबार भाव भयणीच्या जिणेंत देवान केल्ल्या सर बऱ्यापणा बसोत आज जल्मा दिवस आचरण करतात रोहिणी सिक्वेरा बेनेडिक्ट आणि संतान मेंडोन्सा विक्टर पिंटो टिओ रॉड्रिगस रोशेल डिसोजा आणि क्रिस्टीन डेसा देवान तांच्या जिवितांत तांकां राखून सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर सर खूब फेदेनांनी भरल्या खातीर
आमी सोम्याक अर्गां दिवया. सांगता साज देवाचें बरेपण वळखून घेवन अर्गां दितात ग्रेसी डिसोजा, फ्रीडा फेर्नांडीस, गॉडविन सावियो नोरोना, परपेत दायस, लिडविन डिसोजा, गॉडविन लसरादो, अन्नी मेरी लोबो, आयवन डियोना दावियन पिंटो, शर्लिन वास, शर्विन आणि शर्लिन वास, द्वाइना रोजारियो आणि मायरा सेराव ह्या सर्व भाव भयणी संगी मेळोवन आमचे काळीज आमचे मौन सोम्यात आमी उबारया, ताका अर्गां दिवन ताका आमी वखाणया. पवित्रात्म्याक आमी हरसिया, धन्या पासोत अर्गां दिवया. पवित्रात्म्याक आमी हरसिया, धन्या पासोत अर्गां दिवया. मस्तक भागाव वंदन करया, ताळयो पेटून ताची बोडबी गावया. मस्तक भागावन वंदन करया, ताळयो पेटून ताची बोडबी गावया. कष्ट तेल्यांक बुजवून दिवसो, सर्वां सर्गी वाडदा कोसो. कष्ट तेल्यांक बुजवून दिवसो, सर्वां सर्गी वाडदा कोसो. कुरपे झरीन तान बागोसो, दिसपडते प्रेरण लाबोसो. कुरपे झरीन तान बागोसो, दिसपडते प्रेरण लाबोसो. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांत अवस्वर 40 देवाचे उतर आमकां सांगता 20 आनी 7व्या वळींतावन. म्हजो देव म्हज्या हक्कांची पर्वा करिना, अशें तूं कित्याक म्हणटाय जाकोबा? अशें तूं कित्याक उलयता इस्रायेला? तुका कळीत नातलें गाय? तुवें आयकूंक नातलें गाय? सर्वेस्परू सस्नासो देव, पृथ्वेच्यो शिमो थानेर आसल्यात. सर्वेस्परू सस्नासो देव, पृथ्वेच्यो शिमो थानेर आसल्यात. तो थकना, तो धमना, ताच्या गिन्यानाचो ठाव घेवंक कोणूच सकना. थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोल नातलेल्यांक तो घटाय दिता. युवक थकोन आनी दमोन वेतीत, तरणाटे आदलोन पडटीत. पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें.
गरुडा परी तांकां पाकाटे फुटतेले, ती धांवतेली पूण थकची ना ते, ती चलतली पूण दमची ना ते. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें. आसोमी आमकां आपोवन आसा. आमचो विश्वास ताचे थंय दृढ करूंक आनी ताचे थाव नव्यान बळ जोडूंक. सबार फुडें आमच्या जिवितांत आमच्या विविध परिस्थितीक वळख जावन आमी भियेतांव, खाव जेतांव, आखातान बुरतांव. विशेषराची खंत बेजाराय निरासपण अनुभव करता. पूण आज आमकां स्वामी ताचें धैर्य दिता. तो आमकां सांगता थकोन गेल्ल्यांक नव्यान बळ दिवचो देव हांव जावन आसा. आनी जो कोण म्हजेर विश्वास दवरता ताका नव्यान बळ मेळटलें. आज सोम्याक आमचें जिवीत आमी नव्यान समर्पण दिवया. सबार आमच्या भाव भयणी तांच्या विविध तेसावां पासत आमकां मागूंक सांगलेलें आसा. ते आमच्या भाव भयणीक सोम्याक आमी आज भेटया. जेवडूकाटे तावन महेश, पामीर तावन केनेथ, तशेंच आमची सबार भाव भयणी विविध तरांच्या बांदपासांत आसात, वायटाक संपडलेले आसात, कश्टाक दुखाक वळख जाल्ले आसात. तांकां हर एकल्यांक सोम्या समोर आमी दवरया. आमच्या कुटुंबांनी सबार जाणां अंतरलेले आमची भाव भयणी आसात, तांकां ससनाचो विशय आज आमी मागया. आज प्रत्येक जण आमी उडास करता. सेवरीन फ्रांसीस डिकोस्टा, नतालीन पिंटो, गरजेवंत आत्म्या बसत मागोंक सांगता. एलियास तावरो बचपेतावन, सिस्टर आंजेला डोलोरोसा, सिस्टर जॉन नारिकुजी, पुलगत्र्यांतल्या आत्म्या बसत आमी मागता. प्रत्येक जावन सिल्विया डिकॉस्टा आनी शांती नोरोना हांणी कुवेतान मागोंक सांगला. नोरोना कुटुंबांत अंतरल्या पासत आमी मागता. कोडियालच्या एका कुटुंबांत हांव देवादी रॉबर्ट कुटिन्ना, क्रिस्टिना आनी सिल्वेस्टर लोबो, ग्रेगरी आनी आयरीन फेर्नांडीस, विलियम आनी एवलिन रॉड्रिगस, फिलोमिना डिसोजा, मॅथ्यू रॉड्रिगस, फ्रांसीस बारेटो, डेनिस टेड्डी पिकाडो, तेरेजा सिक्वेरा, जोसेफ आनी लेत्ती डिसोजा, फादर जॉन फेर्नांडीस, कुटुंबांत अंतरल्या पासत डेविड आनी तेरेजा पेरेरा हांच्या कुटुंबांत अंतरल्या पासत आमी मागता. तशेंच विलियम लोबो बेलतंगडाच्या कुटुंबांत अंतरल्या पासत देवादीन रॉबर्ट रोनाल्ड लेनी लुईस त्रासी तावन दुसऱ्या वर्साच्या उडासाक आज आमी मागता. वनिता मेबल सिक्वेरा, देवादीन सेलीन मथायस म्हयन्याच्या उडासाक एडवर्ड मस्करेनस, देवादीन सिल्वस्टर आनी तेरेजा डिकोस्टा डिसोजा, देवादीन स्टेला रॉड्रिगस, सिस्टर मारिया रोज सल्डाना, देवादीन स्टेला रॉड्रिगस कंजूर मार्ग, देवादीन रायमंड जॉन सल्डाना, देवादीन लीना सल्डाना, रोजारियो मोंटेरो, अल्फोन्स कॉन्सेसाव, रिचर्ड कॉन्सेसाव, स्टॅनली डिकुन्ना,
हेनरी मिनेझिस, ग्रेगरी आनी डॉल्फिन रॉड्रिगस, मौरिस फर्नांडीस कुटुंबांतल्या पासत कोशा गोवियस सांताक्रूज तावन मागोवंक सांगता. थॉमस मोंतेरो, देवादीन रॉबर्ट कुटिन्नो आनी जोसेफीन डिसोजा, तशेंच देवादीन स्टीवन परांबिल मरोल तावन आमच्या कुटुंबांतल्या सर आमच्या भाव भयणीक सोम्या समोर आमी दवरया. तांकां ससनसो विशय सोम्याच्या मुखामळाचो परजळ सदांच पळोवचे भाग्य फावो जावन दी म्हूण आमी मागया. आमकां रचलेलो देव आमकां सदांच सांबाळटा, चलोवन व्हरता, ताच्या कुरपेन व्हरता म्हणल्यार सत वळखून घेवन आमकां सोम्या मुखार खालती करुया. आनी तो आमचे लागी उलयतना ताका आयकूंक आमचें काळीज आमी उगडया. ನಾನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ, ನಾನಿನ್ನ ರಕ್ಷಿಸಿದ ದೇವ, ನಾನಿನ್ನ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವ, ಎಂದೆಂದು ಜೀವಿಸುವ ದೇವ ಮುಂತಾಂಸೋ ಸರ್ವಿಸ್ಪೋರ್. ನಾನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ, ನಾನಿನ್ನ ರಕ್ಷಿಸಿದ ದೇವ, ನಾನಿನ್ನ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವ, ಎಂದೆಂದು ಜೀವಿಸುವ ದೇವ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ ಮಗಳೇ, ನಾನಿನ್ನ ಕಾಯುವೆನು, ಅಂಜದಿರು ಓ ಮುದ್ದು ಕಂದ, ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ ಮಗಳೇ, ನಾನಿನ್ನ ಕಾಯುವೆನು, ಅಂಜದಿರು ಓ ಮುದ್ದು ಕಂದ, ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ. आमचे नाव ताच्या हाताच्या ताळवर खांतयल्लो आमचो देव सदांच आमकां ताच्या दोळा मुखार दवरून हर एक वायट विघ्नात हांव राखून सांबाळून वयरचो आमचो देव. ताच्या भरपूर आशिर्वादांनी कृपेन आमकां भरसो देव. तस देवाच्या आशिर्वादाक आदाराक सदांच रावूंक ताची कृपा आमी मागया. ನಾನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವ ದೇವ, ನಾನಿನ್ನ ಕರುಣಿಸುವ ದೇವ, ಜಗವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ಕಂದ, ನಾನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಡೆನು ಚಿನ್ನ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ ಮಗಳೇ, ನಾನಿನ್ನ ಕಾಯುವೆನು, ಅಂಜದಿರು ಓ ಮುದ್ದು ಕಂದ, ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ ಮಗಳೇ, ನಾನಿನ್ನ ಕಾಯುವೆನು, ಅಂಜದಿರು ಓ ಮುದ್ದು ಕಂದ, ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ. ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ. आमचे संगीरावो सदांच आमकां सोलोवन व्हरूंक तसो सांगात समी आमकां बसयता आसतना आमकां समी ताच्या समोर खालती करुया. आमचेर आज कोणा खातीर आमी मागलां, कोणा खातीर आमी मागूंक आशेता, त्या सर्वांचेर ताचे आशिर्वाद आमी आतां सोडया.
प्रवेश गीत आमी गावया आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत संको A7 521 पेज 21 A7. कालत्या काळजान मंदिरात तुझ्या येता सौम्या निर्मळ बलिदान भेटता पातकामचे सौम्या मी रडता ओढा मनान तुका लाभता सुटून गेल्यो शेळयो आमी सजावन आसा तुझ्या आदाराचे सौम्या पातयेवन आसा भक्तीन तुझे लागीं सौम्या आमी आयल्या सर्वेस्परा देवा तुजो आदार मागता कालत्या काळजा मंदिरात तुझ्या येता सौम्या निर्मळ बलिदान भेटता पातकामचे सौम्या निरता ओढा मनान तुका लाभता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एक तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो. क्रिस्त देव म्हणजे मोगाळ भावानो आणि भयणीनो, ह्या सगळ्यांच्या वक्ता आमी या वेदी भोवती एकठांय जाल्या देवाचे जेजू क्रिस्ताचे पवित्र बलिदान भेटोवंक. आज शनिवार ह्या हप्त्याचो निमाणो दीस. ह्या हप्त्यांत देवान आमचे सबार बेसावण भरल्यात त्या देखून देवाक आमी अर्घन दिवया. ह्या सगळ्यांच्या वक्ता आमकांच आमी देवाक समर्पण दिवया. आयच्या दिसा आमी खरें सेर कामां सेर चिंतनां सेर आलोचना देवाक समर्पण दिवया. हे मिसाचे बलिदान फवती बरी पेटवंचाक आमकांच आमी तयार करया. आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सपदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो जगण्या अवसर सांगता मनान चिंतून तनाव विसरून वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो बरो अपराध ह्या पासत संपारली सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हणजे खातीर आमच्या श्रेष्ठ देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना मागता. सर्पदुदा देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सुसणुच्या जिविताक फावो. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर. प्रार्थया कानवाल्या बापा तुझ्या भुरग्यांची दया दिश्ट घाल. तुझे कृपेच्या देण्यानी तांकां अदीक अदीक बर भवतान बरोवशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्यो आत्म्यो सदांच पाळोवंक तांकां तिरांच्या गर्दीक दवर. आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजी सगळ्या पवित्रात्म्यान एक वरांची येता आनी ट्रस्ट वर चलयता ससनच्या ससना. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. मैसेन येवन सर्वेस्पराची सर उतरां आनी सर कायदे लोकांक सांगले आनी सगळ्या लोकांक एका तळ्यान जाप दिवन म्हळें सर्वेस्परान सांगिल्लीं सर उतरां आमी पाळटले. देखून मैसेन सर्वेस्पराची सर उतरां बरोवन घालीं आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें ताणें दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदली
आनी इस्रायलाच्या 12 कुळयांक 12 फातराचे खांबे उबारले. उपरांत ताणें इस्रायल लोकां मदल्या थोड्या तरणाट्यांक धाडले. तांणी होम बली भेटयली आनी पाड्यांक मारून सर्वेस्पराक शांती बली भेटयली. मैजेन रक्तांतले अर्दें काडून एका आयदनांत घालें आनी उरलेलें अर्दें रगत वेदीचेर शिंपडायलें. ताणें सोल्ल्याचें पुस्तक घेतलें आनी तें लोकांक वाचून सांगलें. तांणी जाप दिवन म्हळें, जें कितें सर्वेस्परान सांगलां तें सगळें आमी पाळटले हांव. आमी ताका विधेय जातले हांव. उपरांत मैजेन रगत घेतलें आनी तें लोकांचेर शिंपडावन म्हळें, हें तें रगत सर्वेस्परान ह्या उतरा प्रमाणे तुमचे कडेन केल्ल्या सोल्ल्याचें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक. दिनवासनेचें बलिदान देवाक भेटया. दिनवासनेचें बलिदान देवाक भेटया. देवाचो देव तोच सर्वेस्पर उदें ते तावन अस्तम ते पर्यंत आसलेल्या भूनिवास्यांक आपले सदरे मुखार येवंक फर्मान दिता. सोबीत सुंदर सियोनांत हांव तो परजळटा. श्लोक. दिनवासनेचें बलिदान देवाक भेटया. यज्ञ कर म्हजे लागीं करार केल्ले म्हजे परजेक म्हजे मुखार जमो करा. देव आपुणूच मुनसुबीदार म्हणटा, देखून मळब तो नितीवन म्हणून परगडता. श्लोक. दिनवासनेचें बलिदान देवाक भेटया. दिनवासनेचो यज्ञ देवाक भेटया. महोन्नाथ देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळ. उपरांत आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार. हांव तुका निवारतलो, तवळ तूं म्हाका हरसितलोय. श्लोक. दिनवासनेचें बलिदान देवाक भेटया. उद्गार. हालेलुया गावया सोम्या करसिया, ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसार्या. हालेलुया गावया सोम्या करसिया, ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसार्या. देवान तुमचें तें लायलेलें आनी तुमकां तारण दिवंक शकता तें उतर नम्रतेन घेया. हालेलुया गावया सोम्या करसिया, ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसार्या. हालेलुया गावया सोम्या करसिया, ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसार्या. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. देवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजून तांकां आनी एक ओपार सांगली. सर्गेंचे राज असं म्हणयेत, एकल्यान आपल्या शेतांत बरें बी ओंपलें, पूण सकट न्हिदो नासता ताचो दुश्मन आयलो आनी गोवा मदें नेर ओंपून गेलो. पालवी फुटोवन खणसां येतना नेरी दिश्टी पडलो. तवळ धन्याचे वावराडी येवन ताच्या लागीं म्हणाले, धन्या, तुज्या शेतांत तुवें बरें बी ओंपुल्लें न्हय, तर तातूंत नेर खंय तावन आयलो. धन्यान जाप दिली, एक दुस्मनाचें काम जायजें हें. तर आमी वचून तो हुमटून खान रास घालूंवे म्हणून वावराड्यांनी ताच्या लागीं विचारलें. तो म्हणालो, नाका, नेर बुड्डितना सांगाताच तुमी गोवी उमथिशात. लुवोन पर्यंत दोनी सांगाता वाडोवंक सोडा. लुवणे वेळार लुवन तेल्यांक हांव सांगतलो, पयले नेर एकठांय करा आनी उज्याक लावंक फेंड्यो बांदा. उपरांत गोव म्हज्या तुप्यांत भरा. देवाचे उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, देवान सगळे श्रेश्ठ रस्त्याना
दोन संगती संगतार असल्यात देवान उजवाड रस्त्याना अनेक सैरी कालोखी रचलो भूमी रस्त्याना आकाशी रचलो उदकाची सागर रस्त्याना अनेक सैरीक सुकी धरण या मरुभूमी रचली एका सायडीक व्हड व्हड रूख रचले अनेक सायडीक ल्हान ल्हान या तण रचले एका सायडीक ताणें जिवीत रचले अनेक सायडीक तिंगा उपजले मोरान एका सायडीक आसा बरेपण अनेक सायडीक आसा खोटेपण हे दोन्ही बरेपण आनी खोटेपण सांगाता वेतात एक आतां अनेक मेकळे करूंक जायना एक आतां अनेक सेपरेट करूंक जायना ही दोन्ही एका नाण्याची दोन तोंड आसल्या बरीस एक आतां अनेक सेपरेट करूंक जायना देवान आपल्या परचेक म्हणजे इस्रायल परचेक आपणे स्पर्श घेतना केवळ बऱ्या लोकांक मात्र मेजून काडूंक ना बऱ्या लोकां मदें तेंचेर असले खोटे मनीस दोगांनी संगत घेवन आपणाची स्पर्श करताना घेतली कालच्या दिसा पयले वाचपान आमी आयकले देवान मोइसेक 10 उपदेश दिले आनी ते 10 उपदेश आयच्या पयले वाचपांत मोइसे लोकांक सांगता आनी लोक ते स्विकार करता आनी लोक सांगता जे कितें सुरेशपुरान सांगलां ते सगळे आमी पाळटले आनी ताका आमी विधेय जातले वय म्हज्या मोगाल बाबानो आनी भयणींनी ही उतरां केवळ बऱ्या मनशाची न्ही त्या लोकां मदें असले थोडे खोटे मनीस आसले बरे मनीस आनी खोटे मनीस बरेपण आनी खोटे मनीस सांगाता वचून येतात आनी ते उपदेश स्विकार करतात त्या देखून आयच्या वंजेलांत जेजूस आमकां गोवा मध्ये नेराची ओपार मुखान सांगता गोवा मध्ये नेर दिसून येताना ताजे कामागार येवन दिनेकाडे विचारतात तुवें लायिल्ले तुवें बी गेले बरे गोमांत पूण हांचे मदें आसा नेर आमी वचून हुमटून काडयांक गे तुवें देवान मनशाक रस्त्याना बरो करून रचलो पूण तांचे मदें उपजले थोडे खोटेपण आमी हे खोटेपण मनश बरे मनशां उमटून काडूंक प्रयत्न केल्यार आमी बरेपणी उमटून उडयता त्या देखून जेजूस सांगता दोनी सांगात वाडोवन दीत बरेपण आनी खोटेपण ह्या दोनांय मदीं एक बॅलन्स आसूंक जाय म्हूण सांगता जेजू पूण आमच्या जिवितांत बरेपण खोटेपणाच्या की उंच आसल्यार ऑटोमॅटिकली खोटेपण आमच्या जिवितांत नाश जावन वता पयस वता त्या देखून आमकांच आमी देवाक समर्पण दिवया दिसभर ते जिवनांत बरेपण करूंक प्रयत्न करया आमीन कनिकेचे गीत गीत संको D17 पान संको 5:5 से D17 45 पेज मोला देखतीर्वे बंगारू पे ना सोम्या मुझे लागी जीवन मुझे देने तुझे अर्पिता ये दुनिया संतोष उल्लास मुझे जिनिएसो उंड्या सोबे भेटून दिता स्तादिवा मुझे कुडीसो वायना सोबे भेटून दिता मोला देखतीर्वे बंगारू पे
म्हज्या बाबा भयणीनं मुझें तुमचें बलिदान सर्पदा देवा बापाक मानतस जावन मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या सर्वेस्परा आदि मगा वेगवेगळ्यो बलियो तुका भेटांक तुझे परगे तुवें फरमायले तो सगळो आतां संपवन जेजूच्या एकाच बलिदानांत तुवें संपूर्ण पावयलोय तो जेजू यज्ञ आज आमी तुका भक्तीन ओमताव ते दयन मानून के आनी जशे पुर्विले आबेलाच्या दिन्यांचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतां जण एकल्यांचेर केले ती भेटवणी पवित्र कर आनी ती समेस्त तांकां सर्वांची फायद्याक जावन दी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमचे काळजा उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्वर आमच्या देवाक देन वासूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपुजारी सस्नच्या देवा सर्व काळेन सर्व ते आमी तुका देन वाचूंक फावो हो कायदे दिसांनी आमच्या फायद्या आसो प्रेतीन तुवें मनशांक रचलोय आनी तिन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवेदान ताका सोडयलोय तांचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचे सरदार बाळ तुजी तर महिमा वाकांता तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा खरंच तूं पवित्र तुवें सगळ्या पवित्रपणाची जड तुज्या पवित्र आत्म्यान धरून हे देणी पवित्र कर म्हूण मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोट आनी रगत आपल्याच कुशेन कस म्हणून सोसूंक आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कोण तुमचे पसो समर्पणची त्यास बरी जेवण जाताच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांडले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यान सस्नी कराचे हे रगत पातकांचे बक्षाने मेलच्याक तुमचे पसूत आनी समेस मनशे मसूत वरवतले हे म्हज्या उडासा करात Bawartas good purgatoria तुझ्या कुर्साने पुनर्जीवन पूर्वी तुवें आमकां सोडलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवंदारा आमची सोडवण कर जय क्रिस्ता जय जय बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उडास करता आनी हो जिविताचो उणवण शिडवणची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोट आनी रगत सुतल आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्ख्या प्रतिमेचे विस्तरलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर
फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापा पीटर पॉल सोल्डान आमच्या गोली बापा सगळे एजकी वर्गा बराबर तिका प्रेतमगान वाडय पुन्हा जिवंतपणाचो बरो सुदार म्हळ्यार ती आमच्या बाबा भयणची काकूत केर तांकां आनी तेजे इश्टगत मेल्या समेस्त तांक तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समज तुमचे दय करून मागता ओंकार म्हळी देवाचे मागीर सांगाती सांजतीचो पती भगेन धर्मता आनी सर्व काळे भगेन आर्नल्ड जॉन्सन जोसेफ फर्नांडीस तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगात तुजी महिमा आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सडनाची आज्ञा मनात धरून त्याने शिकलेली प्रार्थना तिरगेवन म्हणूया आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपत्तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमची चुकिल्ल्यां मुक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पण वायट सर्वेस्पुरा सर वायटांतले आमकां निवा दया करून ह्या जिवितांत सर्वस्काय आमकां दी सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सर्व येजू क्रिस्ताची आनी बरोवशा आत्रतेले आमकां तुज्या अवदार काकोतें सर पातकांते सुटय आनी सर अकादांतले वाचय कित्यार जोडकी पदव्यानी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसबेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कशी परमान तिका शांती दी आनी एकवटां संभाळ तुमची येताय आनी रजवट करताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं मोग आसूं आनी एकवटाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात श्री संसाराचे पाप करतले आमची कागद कर देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमची कागद कर देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी हे देवाचे शेले संसाराचे पाप करतात ते शेलेच्या जीवन आपल्यान ती सुभागी सुमिया तुमचे भितर म्हाका फावना पण तुमच्या आपल्याक मेळटली कुंभाराचे गीत E21 550 आणि 8 पेज 58 E21 सोम्या तुका सेवकत्रेता येण्यार तुज्या हांव राखून रावता स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत म्हजें समर्पिता जीवो उंडो तूं जिवीत दिवसों जिवीत आमचें तूं नंदन करसो ससनी सुका भरून पावसो ससनी सुका पावसो सोम्या तुका सेवकत रेता येण्यार तुज्या हांव राखून रावता स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत म्हजें समर्पिता आत्रेकाच्या कुंभाराचे मागणे मोगोळा जेजू तूं पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पात येता
हांव सर्वोस्त प्रास हांव सर्वोस्त प्रास तुजो सटमो करता तुजो सरमोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र क्रमांत घेवंक आसा दितरी तुका हांवें पवित्र सक्रमंतान क्रमांतान घेवंक घेवंक आसा आसा दितरी. दितरी. आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये. आपणे ती म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हणपात यो न्हू. तुमच्या काळजांत आसा म्हूण पती हांव तुका वेंगून धरता तुका वेंगून जाता. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवाडीत जाता. संपूर्ण एक जाता. जाता. जेजू तुजे थाव न्हू. जेजू तुजें ताव न्हू. केदींगच हांवें वेगळो म्हाका सोडी नाका. कितें सांगलें जावं म्हाका आसपी नाका. आमीन. आमेन. प्रार्थोया. देव आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांची माया मोगाची दिश्ट घाल. सर्गेंच्या धन्यानी तुवें आमकां भरलाय तर आदले पाती जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसले नवे जिवीत आमकां करपाक दी. हे मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं आनी सर्वदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयान क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडटा. देवाचे बोडकार. गीत संको एन 3 पान संको 183 पेज 183 एन 3. जिनेच्या पैनारा वाजता एक सूर समकना. मोरये माये कुलो मारता कसलीच बिरान म्हाका. ये मोरये ये तूं आमचे संगी आमकां तुज्या गोपान घे. शाबीत आमकां जेजू लागीं ये मोरये ये तूं ये. खुर्सा मोळी उबी रावून जेजू दिलोय सांगा. आमच्या कश्टांत आमकां पावो दी तूं तुजी मजत. ये मोरये ये तूं आमचे संगी आमकां तुज्या गोपान घे. पावय शाबीत आमकां जेजू लागीं ये मोरये ये तूं ये. ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं ये. मोगाळ पुता सोवें ओंकार मोरी आशिर्वाद दिवं आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.